नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आकाशवाणी वेल्या मन की बात कार्यावळीत देश विदेशांतल्या लोकां कडेन संवाद साधलो. कापड कोयराच्या आव्हानाचेर भर दितना तो पुराय संवसाराक चिंतेचें मुखेल कारण जालां अशें तांणी सांगलें. फक्त 1% परस उणो कापड कोयर रिसायकल करून नव्या कपड्यांत तयार जाता ह्या निश्कर्शा बद्दल तांणी चिंता व्यक्त केली. ह्या आव्हानाक तोंड दिवपा खातीर भारतांत जायते तोखणायेचे यत्न सुरू आसात अशें तांणी नदरेक हाडलें. पोरणे कपडे आनी पायतणां रिसायकल करून गरजवंतांक वांटप, कापडाच्या कोयरांतल्यान सजावटीचे कुडके, हँडबॅग, स्टेशनरी, खेळणी अशी जायती वस्तू तयार करतात अशें तांणी सांगलें. सर्क्युलर फॅशन ब्रँड लोकप्रिय करपाक वांटो घेवपी संघटनांचे मोदी हांणी तोखणाय केली. उदका संवर्धनाचेर उलयतना प्रधानमंत्री मोदी हांणी म्हळें की उबाळो लागीं पावतकच जायत्या शारांनी आनी गांवांनी उदक वाचोवपाची तयारी सुरू जाता. उदक सांठोवप आनी उदक संवर्धन संबंदीत कामांत नवी गती मेळपाक लागल्या हाचेर तांणी समाधान उक्तायलें. देशांत हजारांनी कृत्रीम तळी, धरण, बोरवेल रिचार्ज आनी कम्युनिटी सोकपीट बांदपाचें काम सुरू आसा अशें तांणी सांगलें. दर वर्सा प्रमाण अंदूय कॅच द रेन मोहिमेची झुजा पावण्यार तयारी, जलसंचय जनभागीदारी अभियान चड लोकांक उदक संवर्धन जोडपा खातीर चालीक लायतात अशें तांणी सांगलें. हे आवृत्तींत प्रधानमंत्र्यांनी विद्यार्थ्यांक गिमाळी सुटयेंत छंद सांबाळपाक आनी रचनात्मक कामां करपाक सल्लो दिलो. आयज भुरग्यां खातीर शिकपाक मेळपी माचयेचो उणाव ना. भुरग्यांक अशा कार्यावळींनी वांटो घेवपाचो उलो तांणी मारलो. गरीबांतल्या गरीबांक बरो वैजकी उपचार मेळचो हें सरकाराचें मुखेल प्राधान्य आसा. आयुष्मान भारत येवजणे खाला कोटी लोक फुकट वैजकी उपचार घेतात अशें तांणी सांगलें. महाराष्ट्रांतल्या नागपूर शारांत माधव नेत्रालय प्रिमियम सेंटराची बुन्याद घाल्या उपरांत प्रधानमंत्री उलयताले. तशेंच गरीब आनी मध्यमवर्गीय नागरिकांक परवडपी वखदां मेळटात अशा जनऔषधी केंद्राचें म्हत्व तांणी उक्तायलें. राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचे स्वयंसेवक देशांतल्या वेगवेगळ्या क्षेत्रांनी आनी वाठारांनी निस्वार्थपणान वावुरतात अशें मोदी हांणी सांगलें. आपत्ती वेवस्थापनाच्या वेळार तांणी केल्ल्या शिस्तबद्ध यत्नांचेर तांणी भर दिलो. भारतांत राष्ट्रीय भावना प्रेरीत करपा खातीर संघाचे संस्थापक डॉ. केशव हेडगेवार आनी माधवराव गोळवलकर हांच्या योगदानाचेर तांणी उजवाड घालो. हे वेळार संघाचे मुखेली मोहन भागवत, केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी आनी मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस कार्यावळीक हाजीर आशिल्ले. गुढीपाडव्याची राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू, उपराष्ट्रपती जगदीप धनकर आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी लोकांक परबी दिल्या. वसंत ऋतूक येवकार दिवपा खातीर आनी नव्या वर्साची सुरवात करपा खातीर मनयतात ते उत्सव भारताच्या गिरेस्त सांस्कृतीक विविधतायेंतल्या एकचाराचें प्रतीक आसात अशें राष्ट्रपती मुर्मू हांणी सोशल मिडिया पोस्टांत म्हळां. प्रधानमंत्री मोदी हांणी ह्या निमतान सगळ्या नागरिकांची भलायकी आनी समृद्धी खातीर प्रार्थना केली. फाल्यां सावन 2 एप्रील मेरेन वायव्य भारतांत चडांत चड तापमान 4 ते 6 अंश सेल्सियस वाडपाची शक्यताय आसा असो अदमास भारतीय हवामान खात्यान उक्तायला. फुडल्या 5 दिसांत उदेंत आनी द्विकल्पीय भारताचेर चडांत चड तापमानांत व्हडलोसो बदल जावचो ना. फाल्यां गँजेटीक अस्तंत बंगाल आनी ओडिशाच्या भितरल्या वाठारांनी उश्णतायेची लारांची परिस्थिती जावपाची शक्यताय आसा असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. सोमार मेरेन आसाम आनी त्रिपुराच्या कांय वाठारांनी उश्ण आनी दमट हवामान चालूच उरपाची शक्यताय आसा. मजगतीं मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र आनी उत्तर कर्नाटकांत 1 आनी 2 एप्रिलाक गारांचें वादळ जावपाची शक्यताय आसा. टेबल टेनिसांत आयज चेन्नयत जाल्ल्या दादल्यांच्या उपांत्य फेरयेंत फ्रेंच खेळगडो थिबाल्ड पोरेट हाचे आड खेळटना भारताचो अव्वल मानांकीत मानव ठक्कर हारिल्ल्यान सर्तींतल्यान भायर पडलो. आयज दादल्यांच्या फायनलींत थिबाल्ड पोरेट दक्षिण कोरियाच्या हो जून सूंग आड खेळटलो. काल चेन्नयत दक्षिण कोरियाच्या लिम जोंग हुनाचेर जैत मेळोवन उपांत्य फेरयेंत पावपी मानव पयलो भारतीय थरिल्लो. बायलांचो एकोडी खेळ जपानांत जातलो. नॅशनल एज्युकेशन सोसायटी फॉर ट्रायबल स्टुडंट्स नेस मंगळारा दिल्लींतल्या आकाशवाणी भवनांत 7वो स्थापणूक दीस मनयतली. आदिवासी वेवहार मंत्री जुवाल ओराम ह्या कार्यावळींत मुखेल सोयरे आसतले जाल्यार आदिवासी वेवहार राज्यमंत्री दुर्गादास उईके भोवमानीत सोयरे म्हूण कार्यावळींत हाजीर रावतले. ह्या संदर्भात एकलव्य मॉडेल रेजिडेन्शियल शाळांच्या 12 विद्यार्थ्यांक सकाळच्या सत्रांत भोवमानीत करतले जाल्यार खेळा मेळाव्यांत उत्कृश्ट कामगिरी करपी कर्मचाऱ्यांक सांजवेळाच्या कार्यावळींत पुरस्कार भेटयतले. नेस्ट ही आदिवासी वेवहार मंत्रालयाच्या खाला एक स्वायत्त संस्था आसा जी एकलव्य मॉडेल रेजिडन्सी शाळेचें वेवस्थापन करता. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.